तुम्ही कशें पळयता जावं कितें तुमी स्टेप्स घेवपाचे? तर हालींच 1.5 महिन्या पयलीं हो धाकटोसो लँडस्लायड जाल्लो ह्याच स्पॉटाचेर. हो न्यू रस्तो बांदलेले तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. हो आमच्या सायडीचो दोंगर आसलेलो आनी आयज हे दोंगराच्या वयल्या वाटेन आमची क्रिमिटोरियम आसा हिंदू लोकांची, तशीच आमची कॅथलीक भावांची आनी मुस्लीम भावाची तिनी क्रिमिटोरियम वयर आसा. आयज जे आतां आयच्या दिसा तो आमचो लँडस्लायड जालो तरी मेजर देवाचो येदो व्हडलो आशिर्वाद आमचो दामबाबाचो, आमचो खापरेश्वराचो, लक्ष्मी नारायणाचो, गणपतीचें जें देवूळ आसा, बोगदेश्वर जो हांगा आसा, तेज्या लागून म्हाका दिसता कोणाक कांय जावना. ही वाट म्हणटा ती बिजी वाट. आमची सगळी हेवी व्हेकल्स आसा ती हांगसून वयता. अशे लोक आख्खे सड्या वयले लोक हे वाटेनसून वयता. बट जेन्ना हे लँडस्लायड जाले देवाच्या आशिर्वादान कोणाक कांय जावना. हो लँडस्लायड जो एक मेजर लँडस्लायड जाला तरी वचून डेंजर आसा. कित्याक आमी पळयता जे हिसपान तो क्रॅक पडलेलो आसा केन्नाय तो वयलो पार्ट परत कोसोंक शकता. सो सगळ्यां कडेन आमी आतां सगळे ऑथॉरिटीज आसा, हांगा पुलीस आसा, आमचे गेमन इंडियाचे येयलेले, हायवे ऑथॉरिटीज येयलेले, सगळे DYSP सगळे जाण येयलेले, तलाटी, मामलेदार, आनी सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केलेले आसा की ही जी वाट आसा ती सद्या बंद कर म्हणून आमची. कित्याक केन्ना एक वर्साक आनी कोणाच्या जिवाक त्रास जावचो न्हू म्हणून ती सद्या बंद दवर म्हणून सांगला. फक्त ही एक सायड ओपन दवर म्हणल्यार फक्त हेवी व्हेकल्साक, बट रातची ही बंद दवरपाक लायला. रातची 12 ते सकाळचे 6 पर्यंत बंद दवरची म्हणून फुली. रातचे कोणाक खबर कोणें हांगा पार्क केले आनी लँडस्लायड जाले जाल्यार त्रासूय जावंक शकता. सो ती रिस्क घेवं नाका म्हणून हांवें ते बंद दवरपाक लायलेलें आसा. ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा. हांव मागता परत मंडे हेजो थरर इन्स्पेक्शन जातलो आनी बेगीनच्या बेगीन हो रिटर्निंग हॉल घातल्या शिवाय हेजो उपाय ना. सो हेका रिटर्निंग हॉल जावो. येदो व्हडलो बरो हायवे केला, बट ही सगळी आमी पळयता पळय दोंगर खडपाव केन्नाय लँडस्लायड जावंक शकता. सो हेज्या लागून मंडे सगळे ऑथॉरिटीजांक घेवन परत हांव बसतलो आनी ऑन प्रायोरिटी ते मागीर PWD मिनिस्टर जो आमचो मुखेलमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत ताका रिक्वेस्ट करून हायवे ऑथॉरिटीजाक रिक्वेस्ट करून सगळ्यांक हांव वांगडा घेवन बेगीनच्या बेगीन रिटर्निंग हॉल काडूंक जाय. जे पर्यंत आमी रिटर्निंग हॉल काडना ते पर्यंत म्हाका हो सदांच भंय आसतलो की बाबा हे केन्नाय हेजो लँडस्लायड जावंक शकता म्हणून. सो सगळे रिक्वेस्ट करता हांव पब्लिकाक की ही वाट सद्या यूज करची न्हू सेफ्टीक लागून. थोडे कित्याक पावस पडत आसा, आमी पळयता कितें पावस पडला आनी ती जी आमी पळयता दोगांच्या भितर जी चीर आसा तेच्या भितरसून उदक इतलें व्हांवता की केन्नाय तें कोसोंक शकता. तशेंच आमी वयर जी क्रिमिटोरियम पळयता ती आमची कॅथलीक भावांची आसा आनी तेंचें ऑफीस आसा हें पळय स्ट्रक्चर दिसता तांकां आमी ऑलरेडी इन्फॉर्म केल्लेलें आसा. अशें आसा तें कितें आसा जाल्यार तुमचें खाली करा. कोण रावता जाल्यार ताका मातसो थंय रावपाक दिवं नाका अशें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. कित्याक हे जर लँडस्लायड जाल्यार ते आख्खे वयले तेंचें कन्स्ट्रक्शन केल्लेलें आख्खो तो हे सकयल येवंक शकता, ती बिल्डिंगूच सकयल येवंक शकता. सो हे प्रिकॉशन घेवपाक लायलेलें आसा. थँक्यू सर. ते करतले